गोयच्या मुख्यमंत्र्यान सगळ्या गोंयकारांकडे अपील केलां की ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान जें सांगलां की सध्या फ्युअल कमी यूज करचें आनी भांगर कमी घेवचें म्हणून हे सगळ्या गोंयकारांकडे फॉलो करपाक लायलां. बरें आसा, आय कॅन अंडरस्टँड सध्या वॉर सिच्युएशन आसा आनी प्रिव्हेंटीव एक्शन म्हणटी घेवपाकूच जाय. पुणून ज्या तरेन हें सगळें चल्लां हातूंत एक गोश्ट दिसून येता की जो स्टँड सरकारान म्हादई डायव्हर्जनाचेर घेतला तें जर आमी पळयलें, आमचे जे डॅम्जान म्हळ्यार धरणांनी डॅम्जान सध्या उदक कमी जायत आसा तें जर आमी पळयलें आनी आमच्यो ज्यो न्हंयो सगळ्यो आसा त्यो सध्या सुकत आसा, रिव्हरी ड्राय जायत आसा, हें जर आमी पळयलें जाल्यार अशें दिसता की थोड्याच तेंपान हो सरकार आमकां सांगतलो की आमी चड उदक पिवपाची गरज ना म्हणून. हो सरकार गोंयांत कोल हब करपाक सोदता आनी तें जर जालें जाल्यार एअर पोल्युशन जातलें, एनवायरनमेंट पोल्यूट जातलें. आतां तें जातकीच होच सरकार आमकां फुडें सांगतलो थोड्याच दिसांनी की गोंयकारांनी स्वास चड घेवपाची गरज ना म्हणून. आनी ज्या तरेन सध्या गोंयची लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन आसा जे टोटल कॉलेप्स जाल्ले कडेन आसा, गोंयकारांची सध्या सेफ्टी एंड सेक्युरिटी इज गॉन फॉर अ टॉस. हे जर आमी पळयलें जाल्यार अशें दिसता की थोड्याच तेंपान आमकां हो सरकार सांगतलो की घरांतल्यान आठवड्यान एकूचदा भायर सरात म्हणून, डेली भायर सरपाची गरज ना म्हणून. हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की ताणें सगळ्यात पयलीं ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचो एडवायस घेवचो आनी हे पळय जे गोंयांत वेस्टफूल एक्सपेंडिचर चालू आसा गव्हर्मेंट इव्हेंट्सांचेर, जे एडवर्टिजमेंट आनी पब्लिसिटी कॅम्पेनी जाता ताजेर, जे आमचे गव्हर्मेंटाचे मागीर चीफ मिनिस्टर आसूं नाल्यार गव्हर्नर आसूं नाल्यार मिनिस्टर्स आसूं तांच्या कॉन्वॉयांचेर आनी ज्यो फॉरेन ट्रिपी हांचे ऑफिस बेरर्स MLA मिनिस्टर जे मारतात तांचेर पळय तो वेस्टफूल एक्सपेंडिचर जाता, सगळ्यांत पयलीं ताजेर नोटिफिकेशन हाडचें आनी हें सगळें बंद करचें.